नेक्स्ट टॉपिक आसा आमचो टर्म्स इन एक्सप्रेशन्स. ओके, सो आतां हांगा टर्म्स बरोवपाचे, म्हणजे जे नंबर आहा ते आयडेंटिफाय करून बरोवप. सो हांगा तेंच्यांनी पळया एक एग्जाम्पल घेतला, तें म्हणजे 12 + 7. सो हितून टर्म खंयचो जालो 12 आनी 7. ओके, जे आमचे ऑपरेशन्स आसा पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह ते येवचे ना. ओके, सो 12 + 7. आतां नेक्स्ट तेणी आतां हें इजी आहलें, रायट. आतां सेकंड वन पळया, 83 - 14. आतां हितून तो कितें म्हणटा की वी नो दॅट सबट्रॅक्टिंग अ नंबर इज द सेम एज एडिंग द इनवर्स ऑफ द नंबर. आनी इनवर्स आमी कसो बरयता, जर हांवें पॉझिटिव्ह घेतला नंबर +5 जाल्यार तेजो इनवर्स कितें जातलो -5, रायट. सो आतां हांगासर 83 - 14 आहा तो आमी कसो बरोवं शकता, 83 + -14. That is, the inverse of a given number has the sign opposite to it. Now the inverse of 14 is -14 and the inverse of -14 is 14. That is positive. Okay, so the subtracting 14 from 83 is the same as adding -14 to 83. आता हें आमी बरयतली कशी, तर फर्स्ट आमी कितें घेतलेलें 12 + 7. सो हितून टर्म कितें आसा 12 आनी 7, रायट. सेकंड आसा तो 83 - 14. ओके, सो 83 + -14 म्हणजे तुमी एड करता 83 -14. सो हो सेम वे म्हाज्यान बरोवं शकता हांव -14 + 83, रायट, कारण 2 + 3 इज सेम एज 3 + 2. सो हे दोन आमचे जाले टर्म्स. ओके, नेक्स्ट थोडे पळोवया क्वेश्चन. -18 - 3 कशें बरयतलें हांव, -18 + -3. सो टर्म खंयचो जालो -18 आनी -3. ओके, फोर्थ वन 6 × 5 + 3. सो 6 × 5 हो एक टर्म जातलो, कारण हो ब्रॅकेटान येता, आनी +3. सो हो एक टर्म 6 × 3 आनी 3, 6 × 5 आनी 3, हे दोन टर्म जाले. देन 2 - 10 + 4 × 6. सो 2 मायनस सायन आहा म्हणजे हांगा प्लस येतली, ब्रॅकेटान येतलो -10 + 4 × 6, हो परत ब्रॅकेटान. सो टर्म्स कितें जाले 2 - 10 आनी 4 × 6. ओके, सो अशेंच तेंच्यांनी आनीक एग्जाम्पल्स दिला, ते करुया. पेज नंबर 29. ओके, सो 13 - 2 + 6 हो हांव कसो बरोवं शकता, 13 + -2 + 6. ओके, सायडीक हांव टर्म्स बरयता तेजे 13 - 2 आनी 6. नेक्स्ट वन 5 + 6 × 3. सो 5 + हे मल्टिप्लिकेशन आहा, म्हणजे हे येतलें ब्रॅकेटान. ओके, सो हांगा टर्म्स खंयचे जातले 5 आनी 6 × 3. नेक्स्ट वन 4 + 15 - 9. 4 + 15 - 9 म्हणजे +-9. आता टर्म्स खंयचे येतले 4, 15 आनी -9. देन 23 - 2 × 4 + 16. सो 23, आतां हो इम्पॉर्टंट आसा पळय, हांगा आतां मायनस सायन आहा ती प्लस बरयली तुमी, आनी हेका येतले ब्रॅकेट. सो ब्रॅकेटान कोण येतलो -2 × 4 येतलो, +16. सो हेजे टर्म्स कितें जातले 23 - 2 × 4 आनी 16. ओके, देन लास्ट वन 28 + 19 - 8. सो 28 + 19 + -8. ओके,
सो 28, 19 आणि मायनस. These are the terms. Okay. So next one पोया swapping and grouping. Okay. आता पहा, Madhu is flying a drone from terrace. The drone goes 6 meter up and then 4 meter down. Write an expression to show how high the final position of the drone is from the terrace. आता हे आम्ही जर ड्रॉ केले जाल्यार कशें जातलें? This is swapping and grouping. Okay. सो तो मनीस हांगा आसा, तेजो ड्रोन पयलीं तेणी म्हटल्यार 6 मीटर अप गेलो, 6 मीटर अप, आनी मागीर तो 4 मीटर डावन येयलो, म्हणजे हांगासरल्यान तो 4 मीटर डावन येयलो. सो 6 मीटर आनी 4 मीटर डावन येयला, हांगा कितले उरले डिस्टन्स? तर 6 मायनस 4, करेक्ट? सो 6 मायनस 4 एक्सप्रेशन हांव अशें बरयतलें. आतां म्हाका इन टर्म्स ऑफ टर्म्स बरोवंक जाय, जाल्यार कितें जातलें? 6 प्लस minus 4, which is equal to 2. Okay, this I can write as minus 4 plus 6. Same जाले, similar, correct? So हांगासर जर आमी will the sum change if we swap the terms? हांगा swapping केलें पळय तेंच्यांनी, 6च्या जाग्यार -4 बरयलो, -4च्या जाग्यार 6 बरयलो, आन्सर सेम उरलें. सो हांगासर कांयच चेंजीस जावंक ना. ओके. सो आतां हे सेम वे दुसऱ्या नंबरांकूय जातलें काय ना अशें ते विचारता. ओके. सो आतां आमी पळोवया कशें कितें तें. ओके. सो हांगा बाबा तेंच्यांनी एक एग्जाम्पल दिला, दॅट इज इफ वी हॅव -7 प्लस 10 आनी -11. ओके. सो आतां हे दोन टर्म्स हांवें एकी कडेन घेतल्या, एडींग द फर्स्ट 2 टर्म्स. ओके. So -7 and 10 add केलो, and then adding their sum to the third term, -11. Okay. Second हितून कितें केलां हांवें? फर्स्ट टर्म तसोच थेयला -7, आनी हे दोन टर्म पयलीं एड केल्या, मागीर तो हेका दिला. ओके. सो हांगा आतां आन्सर कितें येता? -7 प्लस 10 जातलो 3 प्लस 3. ओके. प्लस 3 -11 जातलो -8. ओके. सेकंड केसीन कितें आहा? 10 - 11 कितें जातलो? -1, आनी -1 आनी -7 जातलो -8. सो दोनूय केसीन आमकां आन्सर सेम मेळटा. सो अगेन वी नो दॅट वायल एडिंग पॉझिटिव्ह नंबर्स, ग्रुपींग देम इन एनी ऑफ द अबाव 2 वेज गिव द सेम सम. ओके. सो हांगासर ग्रुपींग केलां. फर्स्ट आमी पयलें तें स्वॅपींग. ओके. आतां ग्रुपींग केलें, पूण आमचें आन्सर सेम उरलें. Thus, grouping the terms of an expression in either of the following ways gives the same value. So, हे जर तुमी एडिशनान करीत जाल्यार तुमकां आन्सर सेम उरता म्हणटात. ओके. सो हेजी एक्चुली एक प्रॉपर्टी आसा, दॅट इज a plus b plus c is equal to a plus b plus c. Okay, this property. So next one. Okay. So thus the addition of terms in any order gives the same value. Okay. आता तेंच्यांनी मातशें हें चेंज केलें, दॅट इज नाव लेट अस कन्सिडर एक्सप्रेशन्स हॅविंग मल्टिप्लिकेशन एंड डिविजन. आतां मल्टिप्लिकेशन आनी डिविजन आसलेले एक्सप्रेशनांनी बी अशेंच जाता काय का म्हणून तेंच्यांनी पळोवपाक हें आतां ट्राय करतात. सो 13 + 5 × 4 हें आमचें इजी आहा. 30 + 5 × 4, 30 + 20 50 येयलो. आतां दुसरें एक एक्सप्रेशन घेतलां तेंच्यांनी, दॅट इज 5 × 3 + 2 + 7 × 8 + 3. ओके. सो आतां तेणी हो पयलीं घेतला, देन 7 × 8 and then 3, where 3 + 2 is first evaluated and this sum is multiplied by 5. So हो कितें जातलो? 5 × 5 25. Now the expression is 7 × 8, which is 56, and simplifies to 25 + 56 + 3, which is 84. Okay, so हांगा ते कितें म्हणटा की
ब्रॅकेटांनी आहा ते पयलीं सॉल्व करा. ओके, सो ही जी आमी प्रॉपर्टी पयली पळय दॅट इज युअर कॉम्युटेटीव प्रॉपर्टी. सी दिस, इन मॅथमॅटिक्स वी यूज द फ्रेज कॉम्युटेटीव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन instead of saying swapping the terms does not change the sum. Okay, and similarly grouping, and this is your grouping property, that is associative. ओके, आणि दुसरी आहा ती आमची कॉम्युटेटीव, दॅट इज a plus b is equal to b plus a. सो ह्यो दोन प्रॉपर्टीज असता ओके फॉर एडिशन, एप्लिकेबल टू एडिशन. नाव हांगासर तेणी एक कितें तरी क्वेश्चन दिला, दॅट इज Manasa is adding a long list of numbers. It took her 5 minutes to add them all and she got the answer 11749. Then she realized that she had forgotten to include the fourth number. Does she have to start all over again? No, right. कितें तरी तुमी ॲड करता जाल्यार तेजे आन्सर काडून मागीर जो सपोज नंबर एक खंयचो उरला जाल्यार तो तेका डायरेक्टली आमी ॲड करूं शकता, रायट. तेच सांगता ते. ओके, सो तुमी अशें ॲड केलें आनी तशें ॲड केलें म्हण आन्सर एकूच येतलें.